पदवी प्रज्वेच्या सीमापर्यंत पावतली आनी तोच शांती जातलो. असिरिया घराक आमच्या देशाचेर दाड घालती जाल्यार आनी आमचे भुंयचेर पांय दवरती जाल्यार आमी ताचे विरोध 7 गवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतल्या आनी ते तालवारीन आसिसीचेर राजवट चलयतले. देवाचें उतर हें. तुझे तारण म्हाका लाभले म्हूण मुझे काळीज उल्हासताले. सर्वेस्परांतय हांव उल्हासता. वय ताणे केल्ल्या उपकारान सर्वेस्पराची हांव स्तुती करतलो. ताच्या मानाक स्तोत्र सद्गीता गायतलो. सर्वेस्परांतय हांव उल्हासता. सर्वेस्परांतय हांव उल्हासता. ಸಂತ ಪೌಲನು ರೋಮನರಿಗೆ ಬರೆದ ಪತ್ರದಿಂದ ವಾಚನ. ಯಾರನ್ನು ತಮ್ಮೊಡನೆ ಸತ್ಸಂಬಂಧದಲ್ಲಿ ಇರಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೋ ಅವರನ್ನು ಮಹಿಮಾ ಪದವಿಗೆ ಸೇರಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ದೇವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವವರಿಗೂ ದೇವರ ಸಂಕಲ್ಪದ ಮೇರೆಗೆ ಕರೆ ಹೊಂದಿದವರಿಗೂ ಸಕಲವು ಹಿತಕರವಾಗಿ ಪರಿಣಮಿಸುವುದು. ಇದನ್ನು ನಾವು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಅರಿತಿದ್ದೇವೆ. ದೇವರು ಯಾರನ್ನು ತಮ್ಮವರೆಂದು ಮೊದಲೇ ಆರಿಸಿಕೊಂಡರೋ ಅವರನ್ನು ತಮ್ಮ ಪುತ್ರನ ಅನುರೂಪಿಗಳಾಗುವಂತೆ ಆಗಲೇ ನೇಮಿಸಿದರು. ಹೀಗೆ ಅನೇಕ ಸಹೋದರರಲ್ಲಿ ತಮ್ಮ ಪುತ್ರನೇ ಜ್ಯೇಷ್ಠನಾಗಿರಬೇಕೆಂಬುದು ದೇವರ ನಿರ್ಧಾರವಾಗಿದೆ. ಹೀಗೆ ಯಾರನ್ನು ಮೊದಲೇ ನೇಮಿಸಿದ್ದರೋ ಅವರನ್ನು ಕರೆದಿದ್ದಾರೆ. ಯಾರನ್ನು ಕರೆದಿದ್ದಾರೋ ಅವರನ್ನು ತಮ್ಮೊಡನೆ ಸತ್ಸಂಬಂಧದಲ್ಲಿ ಇರಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಯಾರನ್ನು ತಮ್ಮೊಡನೆ ಸತ್ಸಂಬಂಧದಲ್ಲಿ ಇರಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೋ ಅವರನ್ನು ಮಹಿಮಾ ಪದವಿಗೆ ಸೇರಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವಿದು.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्त महिमा तुका सुन्या. क्रिस्तचे जनन ह्या परी जालें. ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस. तरी मरियेक आपाकीर्त हाडूंक ताका कुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरियेक तुजी पतीण म्हण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्या प्रवाद्या वरवीं सर्वेस्परान प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. एक अंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हण अर्थ. देवाचें उतर हे वाखणी तुका इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे संगता आसा. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता आसा. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यानो तुमकां सर्वांक बरी सकाळ मागता. ताचे सांगता बरें फेस्त. हॅपी फेस्ट. ना गे फेस्त सकट सांगता म्हण्या गे ना सकटांक जावना. सकट सांगता म्हण्या व्हेरी गुड. आज आमी नियाळकडचो विशय जावन आसा एकवट. हांव चिंता येवकोट म्हणलो शब्द तुमी आयकला गे. येवकोट. येवकोट म्हळ्यार कितें? कितें सांगात हाडटा? कितें चिडकोन रावता. चिडकोन म्हळ्यार गम घालतात न्ही तशी चिडकोन रावता. ताका तातविरूद्ध जावन आमी पळयता शब्द विंगड रावचें, पयस रावचें. मी समजले हांव एकवट म्हळ्यार लागीं रावचें, सांगात रावचें. तातविरूद्ध पयस रावचें, विंगडच रावचें, दुसरेंच रावचें. तुमकां दकल्याक एक जिजूच्या ल्हान फुल तेरेजाचें एग्जाम्पल तुमी आयकलां नांव न्ही गे. जिजूचे ल्हान फूल सांत तेरेज आयकलां मोगाची सांत न्ही गे. ती अशें सांगता, आपणाच्या पयल्या कुमगारा दीस पयले पोटी जिजूक सेवंक ती आत्रेगाण आसली आनी जिजू तिच्या काळजांत आयल्या उपरांत सांगली उतरां ही. कशें एक उदकाचो तोंबो वळोवन दर्याक सिरवता आनी एक जाता. पळय गे उदकाचो तोंबो हांगा कितले पडल्यात काल सांजेर. दर्या गेल्या उपरांत कळटा की सुळ्यातून आयला म्हणून उदक ना. तशें म्हणटा आपणाचो आत्मो क्रिस्ता थंय एक जालो. कशें आयडेंटिफिकेशन ना. एक म्हळ्यार तें आज हांव हाचे विशयांत ह्या एक कोटा विशयांत उलोवंक आशेता. आयची वाचपां भोव अपुरबायाचें बरें करून वाचल्यांत भोव अपुरबायाचें. आयचें पयलें वाचप भोव अपुरबाय अशें सांगता, जे प्रासूत जावची आसा ती त्या भुरग्याक जल्म दिसर सुरस्पो तांकां सांडून घालतलो. सांडून म्हळ्यार कितें?
पयस करतलो विंगड धरतलो. देवाचें उतर क्लियर आसा. जे प्रस जावची ती आसा ती स्त्री जल्मोवच्या म्हळ्यार क्रिस्त जल्मोवच्या जेजू जल्मोवच्या म्हणसर हांव तुमकां पयस धरतलो. आनी आयचे शुभ वर्तमान परत अशें आसा, एक अवंकार जाली गर्भेस जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणटले. आनी इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या संगात आसा. व्हेरी गुड. आतां म्हाका सांगा, पयल्या पोरण्या चल्यांत आमी पळयता हांव आदावान पातक धरलें. आदावाच्या पातकांत हांव न्हू हर एक पटी ती इस्रायल प्रजा देवाक दुखयताली, देवा तो पयस येताली सांगताली. आनी देव सांगता तो पूत जल्मता म्हणसर तुमकां पयस दवरता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू जल्मता. कितें तें पयस केलां, कितें सांडलां, परत तें येवकोट केलां. जर तर येवकोट केलो संकेत खंय आसा? जर तर तुमची दिश्ट कुर्सयल्या जेजू रेजरेक्शन आसा, पूण कुर्सयल्या जेजूक पळयलें तर येवकोट जाल्लो घडी वेळ तो संदर्भ कुरीस. म्हज्या बोबीन आमकां कळीस जालें. आदवतावन पातक आयलें तर क्रिस्तांवान तें पातक धुवन काडलें. रोमा घरां बरयलें अध्याय 5 वाक्य 18 सांगता. येवकोट कितें? पयलें जावन आमी पळोवया आमचो आनी देवाचो येवकोट. हांव चिंता सकता की बॅप्टिजम मेळ्ळां. भुरग्यां बॅप्टिजम मेळ्ळां की तुमकां? पविस्तान मेळ्ळां की? मेळोना की तुमकां? पविस्तान मेळोना की? कितले जाणां पविस्तान मेळोना आत वयर घालात. म्हटल्यार पदरवड सांग बॅप्टिजम दिवेत परतून. सकता की पविस्तान मेळ्ळां न्ही गे? जर तर एरेकल्या की पविस्तान मेळ्ळां जाल्यार आमा सर्वांकी देवा थंय एक जावंक आपोणे आसा, भाग्यवान जावंक आपोणे आसा, सांत जावंक आपोणे आसा. आमी येस टू द लॉर्ड म्हणला बॅप्टिजमाकांत. तुमी म्हणूना पूण पप्पा मम्मीन म्हणला न्ही गे? वय, पूण त्या पप्पा मम्मीन आमकां सांगून दिलां कितें येस टू द लॉर्ड. आमा सर्वांकी भाग्यवंतपणाक आपोणे आसा. त्याच कारणा खातीर आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कन्नडा भोव वापरप्यान वाचलें अशें आसा. कितें तें? जाका ताणें आपयलां ताका ताणें नितीवंत केली, जाका ताणें नितीवंत केली ताका ताणें आपले महिमेवंत भागीदार केली. मोगाच्या भोवेनो, भाग्यवंतपण म्हळ्यार सांतपण म्हळ्यार ह्या जाका हांव दर भयणीक सकतां की पवित्र स्नान घेतल्यांक हरेकल्यांकी भाग्यवंतपणाक आपोणे आसा. म्हणजे देवा थंय येवकोट जावंक एककोटांक आपोणे आसा. त्याच कारणा खातीर देवान म्हाका आनी तुमकां रचलां न्ही गे? देवान कित्याक रचलां? ताजो मोग करूंक सांगता करेक्ट, ताजी सेवा करूंक आनी ताजे सांगात ससनाच्या ससना जिवोवंक आमकां सकता आपोणे आसा. हय म्हाजे बोबयनो, आमी आयतारच्या मिसा घेता न्ही, सकता मिसा येता हांव चिंता येनातल्यांक व्हडलें क्वेश्चन मार्क. आनी आमी कुमगार सेवता, कुमसार घेता, नोवेना घेता, आराधना घेता. सक्कड आमचें तें साक्रमेंत आसा, मिसाचें बलिदान आसा. म्हजें सवाल तुमकां एक, जर तर म्हजें मिसाचें बलिदान आराधना साक्रमेंत आमी म्हाका आतां 33 इयर्स, तुमकां 60 जावंक पुरो उणें जावंक पुरो, म्हजी 33 इयर्स केवल खाली मिसाचें बलिदानान तातूंत उरलां गी, आराधना मात उरलां गी, नोवेनान मात उरलां गी. ना मोगाचें भोविनो, मिसाचें बलिदान, मागणें, आराधना, साक्रमेंत, नोवेना सक्कड आमकां तळ म्हणजे फावंडेशन आमचें जिवीत तेंच रावंक न्ही. आमकां सकटां की ताज्या वर्त्याक आपोवन आसा, आपण तें जावन आसा. ह्या संवसारांत जियेत आसतना देवा थंय येवकोटो टू युनायट विथ गॉड. आमी युनियन म्हणटा, युनियन विथ गॉड. पळोवया मरेचें जिवीत कशी देवा थंय एकवटली. जर तर आयचे वाचप आमी पळयलें माथ्यू वचो अध्याय 1 वाक्य 18 अशें सांगता, ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. कशें ती गर्भेस जाली? पवित्र आत्मो तिजे थंय आयलो, तिजे थंय वस्ती केलो, तिजे थंय जियेलो, म्हणजे देव तिजे थंय एकवटलो. परत आमी पळयता अध्याय लुकास अध्याय 1 वाक्य 28 अशें सांगता, सरीसपर तुजे सवें आसूं, सरीसपर तुजे सांगता आसा. आनी ती अशें ती म्हणटा,
सुरेस्पराचे कुशपर म्हणे म्हणजे तें जावं केतना सुरेस्पर म्हणजे तें आसा आमकां पयसना मुखांतर पळयतत मेळ्ळा सुरेस्पर देव आमचे तें आसा देवाची कुशी करूंक जाता की ना मस्त सलिसाचे मगाचे नांव मस्त सलिसाचे केतना देव म्हणजे तें आसा लुकास अध्याय एक वाक्य सालिसान एक सांगता एलिझाबेथची भेट करून गेल्ली मोरी आनी मोरी पळोवन तिच्या कुशवंत आसल्या जेजू बाळकांनी जोन उडी मारली कित्याक जेजू मोरयेच्या गर्भांत आसलो मोरयेत सांगाता आसलो जेजू मोरयेत एकवटलो अकरेक जायते संदर्भ बायबलान मेळटात आनी अकरेक जुवोसो अध्याय 19 वाक्य मुखार अशें आमी पळयता मोरी कुर्साच्या मुळी उबे रावन आसली आमकां ह्या वाचपा मुखार कळत जाता हर एक पटीन देव जेजू मोरये सांगत आसले आनी मोरी जेजू सांगत आसले एकवटान आसली म्हाका बाबयनो हर एकल्यांनी समजोवचें आमचें जिवीत केवल क्रिस्तांव नांवाक मात्र न्ही हर एकल्यांक देवात एकवटोंक आपोवणें आसा आनी जर तर एकवटलो व्यक्ती ताचें जिवीत पळया कितें सुद्दां दोसपर जायना आज आमकां पिडा कश्ट दूख देदस्पर चंचल मना जाल्यांत न्ही गे पूण देव आसले कुडले सकड आमकां प्रॉब्लेम सॉल्व जाता म्हणणे पिडा उणी जाता म्हणणे पूण आमचें तें पिडा आसा कश्ट आसा देदस्पर जाला पूण म्हजो देव म्हजें तें आसता जाल्यार हांव देवा तें एकवटा जाल्यार सकड फूड करूं म्हाका जाता म्हजें जिवीत समाधान जाता सांजेच्या बेड्डार येतना समाधान न्हिदोंकी जाता कित्याक देव म्हजे सांगात आसा कित्याक देव जावन आसा म्हजे सकत हांव देवा तें एकवटला दुसरें एकवटो कुटुंबाचो एकवटो आज आमी केंचे फेस्ताचेर करता कुटुंबाच्या फेस्ताचेर करता न्ही गे आज फेस्ताच्या सौर पैकी कितें म्हत्वाचें आज घरा गेल्या उपरांत कितें करतात नवें जेवतात न्ही गे नवें म्हळ्यार कितें करतात तें नवें जेवल्यार कितें तें कितें करतात सांगा फर्स्ट वटी न्ही गे फर्स्ट वटी फेस्ताचेर करचें न्ही करतात न्ही गे कितें करतात तांदूळ आसा न्ही गे 2 किलो तांदूळ व्हरतात पिठो करतात आनी कितें करतात दुदांत घालतात मग तुज्या बाबेन कुटुंबाचें संदेशें तांदूळ आमी जायते तांदूळ आसा पिठो करतात आनी मिक्स करतात मग तुज्या बाबेनो आज कुटुंबाचें फेस्ताचेर करता आसतना खाली फेस्त जावन उरचें न्ही ह्या फेस्तांत आचार कसो संदेश आमचो जायचे कुटुंबाचें जिवीत मस्त सलिसायचें न्ही पूण आमी सर्वांक कुटुंबांत एकवटांत रावंक उलो दिता म्हज्या बाबीनो एक दीस हांव एका कुटुंबाक गेल्लो म्हजें सरप्रायज आनी फस्ट फावटी हांवें पळोवचें हे कुटुंबांत 3 आल्ताऱ्यो पळयल्यो तुमी कितल्यो आल्ताऱ्यो पळयल्यात हा एकच न्ही गे हांवें एकच पळयल्ली फस्ट फावटी म्हज्या घरांत हांव तांच्या घरा गेलो वेळार 3 आल्तारी पळयल्यो पयली आल्तारी म्हज्या बाबयनो घर फस्ट येता आसतना पार्लर ना तें फस्ट येता आसतना आल्तार आसा आल्तार आनी ताचे मुखार एक बांक अशें आमच्या घरा आल्तार मुखार बांक ना बांक कित्याक उरता गे सक्टांनी दिवे घालून मागचें तें बांकार म्हाका सरप्रायज आमी चेरां खाली ओट्टू बसता पूण तांणी दिवे घालचे ओट्टूक एकात्त बांकार आनी आल्तार मुखार मागणी करची पयली आल्तार हांवें पळयली मागीर ताणें आमकां आपोवन व्हेलें जेवणाच्या कुडाक गेल्या वेळार डायनींग टेबल म्हणटा सक्कड सांगात फादर म्हणाली फादर आमी सक्कड कितेंय आसूं कितेंय काम आसूं सक्कड सायडी धरता आनी जेवच्या वेळार सांजेर खंय आसल्यार कित्या कामाक गेल्यार शिकप गेल्यार त्या टेबलाक घेवन पावता दुसरी आल्तार जावन आसा तें टेबल जेवणचें टेबल खाली जेवंक मात्र न्ही मोगाच्या बाबेनो जायते थंय घडटा प्रत्येक दरान आमी एकामेकाची तोंडां पळयता एकामेका उलयता आज आमच्या कुटुंबांत भुरग्यां लागीं वळोवंक टायम ना न्ही गे आनी वो वेळ बघाच्या बाबयनो भुरग्यान कितें केलें सवाल विचारचो जागो तो टेबल जेवणाचें टेबल पुता कितें गेलें कितें शिकलें कितें टिचरींग केलें कामाक गेलें कितें एकामेका शेअरिंग करचें तें टेबल दुसरें जावन आसा जेवणचें टेबल दुसरी आल्तार ती आनी तिसरी आल्तार जावन आसा म्हज्या बाबयनो तें मात्र न्ही ताजे उपरांत आनी म्हाका आपोवन आयलें तांणी बसचो जागो जेवल्या उपरांत न्हिदूंक वचनात आतां आमी जेवल्या उपरांत कितें करता ना जेवण सांगाता करचें ना गेलां तें पूण जेवल्या सांगाता जेवल्यार फस्ट कितें करता टीव्ही अपडेट हें गेल्या पयलें मस्त पयलें आतां मोबायल गे पूण तिणें म्हाका तशें करूं ना एक जाग्यार गेल्या आनी सक्कड सांगाता बसून खेळटात सांगाता म्हज्या बाबयनो खेळचें
तिसरी हांवें आल्तर पळयली ते कित्याक ह्या कुटुंबांत ही 3 आल्तर आसा जाल्यार मोगाचे बाबेनो कितेंच त्या कुटुंबांत प्रॉब्लेम येनात कित्याक वेळ आसा उलोवंक वेळ आसा मागणें करूंक वेळ आसा कळोवंक जर तर आमची आल्तर ह्यो 3 कुटुंबांत जाता जाल्यार सक्कड साध्य ताका फावंडेशन जावन आसा म्हणजे एक कोटो देवातें खंयचो मनीस देवातें एक कोटा तूं कुटुंबातें सप्रेशन करूंक सकना विंगड करूंक सकना कितलेय कश्ट येवन दूख येवन मानस्ताप येवन बेजार जावं कुटुंबां तुटल्यार हांव कुटुंबा खातीर घोवा खातीर भुरग्यां खातीर बायले खातीर सॅक्रिफायस करता आनी वट्टूक जाता आज आमी कुटुंबाचे फेस्ताचार करता आसतना आज ह्यो 3 आल्तऱ्यो आमच्यो करून घेवया म्हाज्यो भोवेनो तिसरो एकवट जावन आसा फिरगज कुटुंबाचो एकवट म्हाज्यो भोवेनो कितल्या जाणांनी आज येता आसतना दुसऱ्यो कालस्यो हाडून आयल्यात मिसाच्या बलिदान आमी कालसेर उंडो आनी वायन पेटयता न्ही कितले जाणां हाडून आयल्यात एकल्यान हाडून आयल्यात घरांत हांव ना म्हाज्यो भोवेनो आज आमी हे आल्तार भेटयता वा अरे काही तरा मीस भेटत असताना अरे एक दिसाचे मीस भेटत असताना एकच कालसे जावन एकच उंडो आनी वायन आमी भेटयता आनी तेच जेजू कूड आनी रग सेवतेले आमी दुसऱ्या कुटुंबाचे गे एकच कुटुंबाचे मोगाचे बाबेनो आज आमच्या फिरकसांती एक कुटुंबाचे अनुभव जावंक जायचे जर तर जेजून ताकाच आमकां मोण दिला तर आमकां कारण ओट्टू सांगता बसचे खातीर तेच कारणा खातीर जायते पटी ह्या जाग तुमी तुमच्या फिरगजीक ह्या मिसाक म्हणटा पळयता कित्याक तुमकां दुसरे कडेन मिस वचूंक जायना तुमची फिरगज नेबर पेरंट्स आसा जाल्यार इगर जाल्यार अशी येता तुमकां हेच्यात सूख ना पूण कित्याक ह्या जाकांक या म्हणटात मोगाचे बाबेनो तुमी जावन आसा एक कुटुंब जायते पटी म्हण आमी पळयता मोगाचे बाबेनो आमचें तें कुटुंबां फिरगज कुटुंबांत जायना एकामेका पळोवंक गेल्यार आज आमी सिच्युएशन पावल्या आमच्या समाजे भायर येत आसतना अन्य धर्माची आमचेर घालची दाड आमचे निंदन करता आसतना आमकां दुखयता आसतना आज आमी कुटुंब जावन फिरगज सांगता रावंक आसा जायते फावटी अशें घडता आमचो क्रिस्तांव भाव फिरगजीचो कश्ट जाता आसतना जायते फावटी अन्य धर्माचे भाव घडटो आमच्या भावाची कॅल्कुलां केल्लीं आसात पूण तेच कालसीचे आमी रगत सेवता उंडो घेता मोगाचे बाबेनो जर तर एकाच कालसीचे रगत आनी जिचे मांस खाता जाल्यार आमी एक कुटुंबाचें आनी तुमकां जावन आसा ह्या जाक वडील हत्तीक बापय आनी तुमी जावन आसा भुरगे हाचे व्हरतें दुसरें कुटुंब फिरगज कुटुंब दुसरें ना मोगाचे बाबेनो त्या कारण तुमी हर एक पटी मिसाचें बलिदान येता आसतना देवाचें उतर सांगाता हें उड आसता वरा आमी जावन आसा एक कुटुंब सांगाता रावया एक म्हजो भाव भयणी दुखयता जाल्यार वायट करता जाल्यार सूख करता जाल्यार आमी तीच दिवया पूण तांकां तांचे विशयी हेरां कडेन वायट उलोवच्या बदलाक तांकां कुसोवच्या बदलाक आमी तांचें तें बरें विचारया एक संगणी अशी आसा सर्गाची वाट शेजारच्या आंगणांत के जर तर हांवें सर्गा वचूं जाल्यार मेल्ल्या उपरांत सर्गा येवचें न्ही सर्गाची वाट हांगाच प्रारंभ जाता जर तर म्हजें कुटुंब बरें जाय जातलें हांवें पयलें देवा तें एक कोटोचें जर तर हांव देवा तें एक कोटो जाल्यार म्हजें कुटुंब बरें जाता जर तर खंयचें कुटुंब बरें आसा तें कुटुंब फिरगज बांदूंक आदार जाता तशें जाल्यार मोगाचे भोवेनो आज आमी फेस्ताचेर करता आसतना एक उड आसता वरा मोरी जावन आसा आमकां आदार केवळ आचरण करणं येवचे वर्सां आचरण करणं अनेक वर्सां आचरण करणं फेस्त मुग्धूंचे न्ही पूण आज फेस्त आचरण करता आसतना एक बरो निचव करया हांव मोरये बरी जेजू थंय एक कोटो रावतां हांव म्हजें कुटुंब बरें घेवन कुटुंब बांदून हाडटां म्हजी फिरगज बांदून हाडटां हीच कृपा ह्या मिसाचे बलिदान वेळार आमी मागून घेवया आमच्या आवळी बापानं आस्तावनांचं सतमानता ते लांब असं नायसीन सतमानता म्हणटात आपोस्तलांचे सतमानता न्ही नायसीन सतमानता म्हणलें आसा ते आमी हर एक आयतारा म्हणा जाय म्हणून गवळी बापान आदेश दिला तशेंच मोटव्यान म्हणजे आपोस्तलांची सतमानता ती पास्का खरेंच मात न्ही पास्का काळार मात्र म्हण येता म्हणून गवळी बापान सांगला देखून आतां आमी सुमेज तुबे रावया एकाच देवाक सतमंता सोर पोदेदार बापा तो सर्गाने प्रिती मेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सोर वस्तून सोर रसनार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता
देवाचो एकलोच तो पूत सोर्द काळ आदी बापातावन जल्मला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजलो करो देव तो देव तावन जल्मला ताका रचूंक ना बापाच्या सैमाचो ताजे वरवीं सोर वस्तू केल्यात आम्हा मनशा पासून आनी आमचे सोडणे पासून सर्गातावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कारमरीची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंस पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरून सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मिसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे रजवटीक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आनी जीव दातार तो बाप आनी पुतातावन लिप्त जाला बाप आनी पुत बराबर ताका हे समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवद वरवीं तो उलयलो एके पवित्र कथोलीक आनी दुर्दूतां वरवीं स्थापीत सभेक सतमंता पथकांच्या भोसना खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुना जिवंतपणाक आनी सस्ताच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाचनो आमच्या देशाच्या पवित्र पुस्तकाच्या आयोगान या आमच्या देश जयंती एक आंदोलन आरंभ केला त्या आस्तावन ते आमी आरंभ करचे म्हण तांची खुशी देखून आतां पवित्र पुस्तक सगळो पवित्र पुस्तक वाचच्याक कार्याची सुरवात आस्तावन करीत जाय. आस्तावन 16 म्हयने येवच्या वर्साच्या डिसेंबर पर्यंत डिसेंबर 8 तारखेपर्यंत 1348 अध्याय पवित्र पुस्तकांत आसात ते आमी वाचून मुक्ती जाय म्हणून गवळी बाप्पाच्या अतकलाच्या आयोगान आमकां एक सुचन दिलां. देखून आतां ही रीत आमी आरंभ करता. मोगाळ भाव भयणीनो क्रिस्तांव धर्म देवाच्या उतराचो धर्म आमी देवाच्या उतराची पर्जा आमचो धर्म ग्रंथ पोरनो आनी नवो करार आमी परगटूंक जाय आयकोंक जाय वाचूंक जाय देवाचें उतर अशें घेवंक आनी भोगूंक जाय. आज देवाच्या उतराची आवय आंकुवार मरयेच्या जल्म दिसा आमी आमच्या देशजींत बायबलोत्थान वा बायबल मॅरेथॉन एक आमच्या देश एक दवणी कुरपेची म्हणल्यार देयकाल दिसाक 3 अध्यायां लेखान भक्तीन मानान पवित्र पुस्तक वाचून सगळें पवित्र पुस्तक मुखल्या 16 म्हयन्यांनी वाचून काडूंक फुडें सरता. कुरपेच्या ह्या कार्याची सुरवात करपाचो संकेत जावन हांव फेर्गेच्या एका कुटुंबाक पवित्र पुस्तकाची प्रती हस्तांतर करता. पवित्र पुस्तक दिया. पवित्र पुस्तकाची प्रती हस्तांतर करतलो. आणि सिरिल डिसोजा ह्या कुटुंबाचो एक संदो उत्पत्ती ग्रंथांत पयलो अध्यायान 1 ते 3 पर्यंत आतां वाचतलो. संसाराचे रचक आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकर आनी रिती आसली. आदी सागोराचेर अंधकार बरो नासलो
आनी दैवीक वारे उदकाचेर मारतले. देवान मुळे उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांत विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पयलो दीस. सर्गींच्या बापा, आमच्या पैकी सबारां सगळें पवित्र पुस्तक वाचूंक आज सुरवात करता हांव. आमचें तें हें बरें काम सुरू करचो तूं तें संपूर्ण करूंक तुज्या स्पिरितान आमकां भर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. आतां भावार्थाची प्रार्थना. देव जावन आसा, भावार्थ जोर तर देवा तें भावार्थ दवरले तर सर कामां जारी जातात. त्याच भावार्थान आमची सर मागणी बापा मुखार दवरया. मोगाला बापा, पवी सभेच्या मुखेल्यांचे तुझे बेसावंग घाल. देवा ते मोरयेच्या भक्तीपणाचे प्रेरण तांणी चडशे कर म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी न्यायनिती खातीर आनी मनशा गौरव उखलून तकन आसलो वावर करूंक तांकां बोल दी म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. सरसली आनी मोगाच्या वातावरणांत वाडाशें आनी सरितीन तांकां रक्षण मेळून तांचे बोल ह्या संवसारी दाखोवंक संपूर्ण अवकाश मेळसो कर म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांनी एकामेकाक आदार दिवन मोगान जेवंक तुजो सांगात दी. आवय बापाय आनी भुरग्यांनी आपणा मदलो असलो मनस्ताप पयस करून दैवीक संगतीक सरीत गमान दिवंक आनी भगवंतपणाची कुटुंबां बांदूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಆದರ್ಶ ಎಲ್ಲ ಸ್ತ್ರೀ ವರ್ಗಕ್ಕೆ ಲಭಿಸಲಿ. ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಜಯಂತಿಯ ಈ ದಿನವು ಎಲ್ಲ ಸ್ತ್ರೀಯರಿಗಾಗಿ ಹಾಗೂ ತಾಯಂದಿರಿಗಾಗಿ, ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಹೆಣ್ಣು ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಸಮರ್ಪಿತವಾಗಿರುವ ಅವರೆಲ್ಲರೂ ತಾಯಿ ಮರಿಯಮ್ಮನವರಂತೆ ಸರ್ವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವ ಹಾಗೂ ಪ್ರಭುವಿನ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ಕುಟುಂಬದ ಸರ್ವರಲ್ಲಿ ಹಂಚಿ ಬಾಳುವ ಹಾಗೂ ಸರ್ವರನ್ನು ಪ್ರಭುವಿನಡೆ ಕರೆತರುವ ಸಾಧನೆಗಳಾಗಲೆಂದು ಪ್ರಭುವೇ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಆಲಿಸಿರಿ. ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಆದರ್ಶ ನಮ್ಮ ಯುವಜನತೆಗೆ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಲಭಿಸಲಿ. ಮಾಧ್ಯಮಗಳಿಗೆ ಮಾರು ಹೋಗಿ ಜೀವನವನ್ನು ವಿನಾಶದೆಡೆಗೆ ಕೊಂಡೊಯ್ಯುತ್ತಿರುವ ಯುವಜನತೆಯು ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರಿಂದ ಪ್ರೇರಿತರಾಗಿ ತಮ್ಮ ಬದುಕಿನಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದ ಹಾದಿಯನ್ನು ಕಂಡುಕೊಳ್ಳಲೆಂದು ಹಾಗೂ ಕೊರೋನಾದಿಂದಾಗಿ ಭವಿಷ್ಯದ ಬಗ್ಗೆ ಚಿಂತೆಗೊಳಗಾಗಿರುವ ಎಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳು ತಮ್ಮ ಬದುಕಿಗೆ ಶಕ್ತಿ ಪ್ರೇರಣೆಯನ್ನು ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಮೂಲಕ ಪಡೆಯಲೆಂದು ही आमची मागणी आनी सर आमची मागणी. बापा मुखार दवरता आसतना मोरयेचें फेस्त जल्माचें आचरण करता आसतना मोरी बरी देवा तें एक कोटोंक आमची कुटुंबां आमची फिरगज एका कुटुंबां बरें जियोंक जाय जाल्यार कृपा आमी मागया. ही आमी मागणी करता तेच क्रिस्त आमच्या सुमे मारेफात. ಇಂದು ಜಮೆಯಾಗುವ ಕಾಣಿಕೆ ಕ್ಲರ್ಜಿ ಮೇಂಟೆನೆನ್ಸ್ ಅಕೌಂಟ್ CM ಎಂದು ಹೇಳ್ತೇವೆ, ಯಾಜಕರ ನಿರ್ವಹಣೆಗಾಗಿ ಕಳುಹಿಸುವುದಾಗಿದೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಒಂದು ಪಾಲು ನಾವು ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಒಬ್ಬರು ಶ್ರೀ ರಾಬರ್ಟ್ ಡಿಸೋಜಾ ನಾರಾಯಣಗಜೆ ಇವರು ಮರದಿಂದ ಬಿದ್ದು ತುಂಬ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ, ವೆನ್ಲಾಗ್ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಚಿಕಿತ್ಸೆಗಾಗಿ ನೀಡಲಾಗುವುದು. ಆದ್ದರಿಂದ ತಮ್ಮ ಉದಾರ ಮನಸ್ಸಿನ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಇಂದು ನೀವು ಅರ್ಪಿಸಬೇಕು. ಒಂದು ವೇಳೆ ಇವತ್ತು ತರಲಿಲ್ಲಾದರೆ ಮುಂದಿನ ಭಾನುವಾರವಾದರೂ ತಂದು ನೀವು ಕೊಡಬಹುದು. ಅವರಿಗಾಗಿ ನಾವು ನಿಜವಾಗಿ ಆದರೆ ಬೇರೆ ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಕೊಂಡೋಗಿದ್ರೆ ಸುಮಾರು 3-4 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಖರ್ಚಾಗಬಹುದಿತ್ತು. ಅಷ್ಟು ಅವರು ಅಪಘಾತದಲ್ಲಿ ಗಾಯಗೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ವೆನ್ಲಾಕ್ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಈಗ ಇನ್ನೂ ICUನಲ್ಲಿ ಇದ್ದರು. ಈಗ ತಾನೇ ಅವರು ವಾರ್ಡಿಗೆ ಶಿಫ್ಟ್ ಆಗಿರ್ಬೋದು. ಆದ್ದರಿಂದ ಅವರಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಹಾಗೆಯೇ ಅವರ ಚಿಕಿತ್ಸೆಗಾಗಿ ನಮ್ಮ ನೆರವನ್ನು ನೀಡೋಣ.
स्थळा ओकुनीच्या आमकांच तुका या पवी बलिदाना उबे रावया. म्हज्या भाऊ भयणो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सरपत जावपाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात. भोव मोगाळा बापा वडा मोगा नांवकारेच्या कुसव्यांत आमचे मनशां साहेब घेतल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें अवकारपण विबाडूंक ना. हो तें पवित्र केलें तोच तुजो पूत जेजू आमकां परत्यान सर्द वंदनांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पण घेवन तुजे मुखार व्हरून फावो. हे मी मागता तुझे क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुया ओयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पत वेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व कडेन आनी सर्वांते आमी तुका दिन वाचूंक फावो. ओखाई दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्य अवकारी मरयेक आमी नमन करतना तिका एका स्थळ्यान आमी तिका वखणतां तुका वखणतां तुका वंदितां तुजी किर्ती परगडतां. आपल्या अवकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रात्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी ससनीक प्रकाश तिणें सांबाळूंक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. त्या सुदेशी देवदूतांनी सर्गेन सोदळ बाळ तुजे तर महिमा वखणता ताजे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या समे वरवीं पवित्रत्म्याचे सक्तेन सोर जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेती तावन आस्तमे पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खास पुर्जा जावन जमयताय साय देखून बापा कळतेपणी आमी मागणें करता तुका भेटोवच्याक मेळ्ळ्यान ती देणी पवित्र जावच्याक वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताजीच आज्ञा पडोवन आमी हो संस्कार संभ्रमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तूं आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वचून ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी इतलें पियात ही म्हजी रक्ताची खास नव्या आनी ससणी कराराचे रगत पातकांचे बक्षे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशे पसोत ते वरवतले हे म्हज्या उगडासाक करात भवर्तसो गोल्ड परगटुव्या बापा आमचे सोडून पसोत तुज्या पुतान सुसल्या कश्टा मरनासो ताज्या आनंद बरी पुन्हा जिवनपणासो आनी सर्गा सडण्यासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तुजो परत आनी तो परत येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटलेले सासनीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंतांकार बरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षींच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांची विनवणे सादर आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बली वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमचे गवळी बापाच्या सांगता आनी पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मोनियरां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भवार्थांत आनी प्रितीभोगांत तिरकर तुझे उजर तूं एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा ह्या संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी आनी तुजे इश्टगतींत अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक ददोशी जातले म्हूण आमकां भरवोसो आसा क्रिस्तांच्या समे वरवीं ताजे उदेशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्रवनाच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा
सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडून शिकले मागणे सांगाता म्हणया आमच्या बापा श्रींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गा जाता तशी त्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्ले पडून दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सुरेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सरूचे बाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे न्ही भरोशेनात रखतले आमकां तुज्या उदार कोकळुतीन सूर पातकांतले सुटय आनी सूर आकांतांतले वाटय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकाचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र भवताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंतिका शांती दिने कोडान सांबाळ. तूं जी येतानी राजूळ चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं. आजच्या तोंडाक एकामेकांनी शांती दिवया. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक पयलीं आमी सुपागी सुम्या तुवें म्हजे कुडीन ती पळोवना पूण तुज्या उतरांस भलायकी म्हाका मेळटली. सगळींच्या उंड्या जीव दातारा ही काळजान तूं सर्गी राया काल त्या बोळ्या देव
वरा विडात आमच्या काळजांदण्या आमच्या सौम्या चिव्या देवा आमच्या धन्या दैविक जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडून दारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडून दारा आमच्या सौम्या जिव्या देवा आमच्या धन्या दैविक जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडून दारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडून दारा तुकाच मोडू आमकां दिला आत्म्या आत्म्याचे पोषण जाला आमकांच मोडू सतीन भरता मोगांची येवंक आमकां आपयता आमच्या सौम्या सेव्या देवा आमच्या दर्या दैविक जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडून दारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडून दारा तुका मोकळा तुका जाव आता आणि सदा अर्गांचे जू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका अर्गांचे जू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका तुझ्या म्हाका पोसले उतरांदा दोस केले रक्तान तुझ्या म्हाका धुले नितळ म्हाका
मुच्या स्वादिक सोम्या मुच्या देखून अर्कान दिता देया तुझ्या स्वादिक सोम्या मुच्या अर्गां जेजू तुकाच दिल्याक म्हाका तुका जाव आता आनी सदा अर्गां जेजू तुकाच दिल्याक म्हाका अर्गां जेजू तुकाच दिल्याक म्हाका तुझो उपकार जालाय तू सोडूंडा मागता सोम्या तुझो आधार जावं तुझो परगटा देखून अर्गां दिता देया तुझ्या स्वादिक सोम्या मुच्या देखून अर्गां दिता तुझ्या स्वादिक सोम्या मुच्या अर्गां जेजू तुकाच दिल्याक म्हाका अर्गां जेजू तुकाच दिल्याक म्हाका अर्गां तुका जावं होगळाक तुका आता आणि सदा अर्गां तुका जाव भोगळा तुका जाव आता आनी सदा अर्गां जेजू तुकाच दिल्याक म्हाका अर्गां जेजू तुकाच दिल्याक म्हाका प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मली भाग्यवंत ओंकार मरी अख्ख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाच्या सोडून सोफांते म्हण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोष बरें काळजान तुजे वरवीं मनशा साहेबान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या दाखा वयनान रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अत्रेगान सुदोवंक आनी भावार्थान ताका आपलो सोडूनदार म्हण मानून घेवंक आनी तेज्या एकपणान सदां काळ जिवंक समेस्त मनशाक फोव करून मागता. त्याच पुता जेजूचे नांवी आशीर्वाद घेवंक तुमचे तकले बागेयात. भगवंत ओंकार मरे सोपूस जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडून केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यानी बरो. ओंकार मरी उदेशी जिविताच्या रचनाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बळगून दवरूं. आज ओंकार मरेच्या परबे दिसा तुमी संतोष बरी आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदाक तुमची काळजां भरूं आनी आमच्या ओंकार मरेच्या मजतीन ससनाच्या संतोषाक आमी सगळीं फावो. आनी सूर पदवेदा देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सदां आसो. वसने या
क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. ಪ್ರಸ್ತುತ ಬಾಲಯೇಸು ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಬಿಕರ್ನಗಟ್ಟೆ ಮಂಗಳೂರು ಇಲ್ಲಿ ವಾಸ್ತವ್ಯವಿದ್ದು ದೈವ ಕರೆ ಕೇಂದ್ರದ ನಿರ್ದೇಶಕರಾಗಿದ್ದಾರೆ, ವೊಕೇಶನ್ ಪ್ರೊಮೋಟರ್ ಆಗಿದ್ದಾರೆ. ಬೆಳಗಾವಿ ಲೋಂಡಾ ಇಲ್ಲಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಉತ್ತಮ ಪ್ರವಚನ ನಮಗಾಗಿ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ, ಉತ್ತಮವಾಗಿ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನಮಗಾಗಿ ಅರ್ಪಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಫಾದರ್, ನಿಮಗೆ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಇಂದು ದೇವಸ್ತುತಿಗೆ ಸಹಕರಿಸಿದ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆಯ ಗುರಿಕಾರರು ಹಾಗೂ ವಾಳೆಯ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಪೀಠ ವೇದಿಕೆಗೆ ಹೂ ಪ್ರಾಯೋಜಕರಾದ ಶ್ರೀ ರಕ್ಷಿತ್ ಮಾಡ್ತಾ ಬಾಲಯೇಸು ವಾಳೆ ಇವರಿಗೆ ಹಾಗೂ ಅವುಗಳನ್ನು ಸುಂದರವಾಗಿ ಜೋಡಿಸಿ ಅಲಂಕರಿಸಿದ ನಮ್ಮ ಎರಡೂ ಕಾನ್ವೆಂಟ್ಗಳ ಧರ್ಮ ಭಗಿನಿಯರಿಗೆ ಹಾಗೂ ಅವರಿಗೆ ಸಹಕರಿಸಿದ ಎಲ್ಲ ಸ್ವಯಂ ಸೇವಕರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಉತ್ತಮವಾಗಿ ಗಾಯನ ಸಂಯೋಜಿಸಿದ ಗಾಯನ ಪಂಗಡದ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಶ್ರೀ ಹ್ಯೂಬರ್ಟ್ ಲಸರಾದೋ ಹಾಗೂ ಸಂಗೀತ ನಿರ್ದೇಶಕರ ಆಲ್ವಿನ್ ಮತ್ತು ಅವಿನಾಶ್ ಇವರಿಗೂ ಪಂಗಡದ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನೊವೆನ ಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಹಾಗೂ ಇಂದಿನ ಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಸೇವೆ ನೀಡಿದ ಪೀಠ ಸೇವಕರ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಶ್ರೀ ರಿಯಾನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಗ್ರೋಟ್ಟೋಗೆ, ಮಾತೆ ಮರಿಯಳ ತೊಟ್ಟಿಲಿಗೆ ಹೂದಾನ ನೀಡಿದ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾಯೋಜಕರಿಗೆ, ಕಬ್ಬು ಪ್ರಾಯೋಜಕರಿಗೆ, ಸಾಗಾಟ ವೆಚ್ಚ ದಾನಿಗಳಿಗೆ, ಹೊಸತನೆ ಪ್ರಾಯೋಜಕರಿಗೆ, ವೆಜ್ ಪಬ್ಸ್, ತಂಪು ಪಾನೀಯ, ಸಿಹಿ ತಿಂಡಿ ಪ್ರಾಯೋಜಕರಿಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಅವರೆಲ್ಲರ ಹೆಸರನ್ನು ಒಮ್ಮೆ ಹೇಳಿಯಾಗಿದೆ. ಇನ್ನೊಮ್ಮೆ ಹೂಗುಚ್ಛ ನೀಡುವಾಗ ಅವರ ಹೆಸರುಗಳನ್ನು ಹೇಳಲಾಗುವುದು. ಕಳೆದ ಭಾನುವಾರ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆಯ ಗುರಿಕಾರರು ಹಾಗೂ ವಾಳೆಯ ಕುಟುಂಬ ಸದಸ್ಯರು ಹಾಗೂ ಅವರೊಂದಿಗೆ ಸಹಕಾರ ನೀಡಿದ ಎಲ್ಲ ಸ್ವಯಂ ಸೇವಕರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನಿನ್ನೆಗೆ ಕೂಡ ಚರ್ಚ್ ಗುಡಿಸಿದ ಸ್ತ್ರೀಯರಿಗೆ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಭಾನುವಾರಗಳಂದು ಚರ್ಚ್ ಗುಡಿಸಿ ಸ್ವಚ್ಛಗೊಳಿಸುವ ನಮ್ಮ ಶಾಲಾ ಸಹಾಯಕಿಯರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನೊವೆನ ಹಾಗೂ ಇಂದು ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳಿಗೆ ಸಹಕಾರ ನೀಡುತ್ತಾ ಬರುವ ಪಾಲನಾ ಪರಿಷತ್ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷ ಶ್ರೀ ನವೀನ್ ಮಚಾದೋ, ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಶ್ರೀಮತಿ ಜುಲಿಯಾ ಕ್ರಾಸ್ತಾ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ವಾಳೆಯ ಗುರಿಕಾರರು, ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಗಳ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಹಾಗೂ ಪಾಲನಾ ಪರಿಷತ್ನ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ದೇವಸ್ತುತಿ ಆಯೋಗ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಆಯೋಗಗಳ ಸಂಯೋಜಕಿ ಶ್ರೀಮತಿ ಕವಿತಾ ಡಿಸೋಜಾ ಇವರಿಗೂ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಆಯೋಗಗಳ ಸಂಚಾಲಕ ಹಾಗೂ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈಗ ಪ್ರಾಯೋಜಕರಿಗೆ ಹೂಗುಚ್ಛ ನೀಡಿ ನಾವು ಗೌರವವನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇವೆ.
ಅವರ ಹೆಸರುಗಳನ್ನು ಓದಿ ಹೇಳಲಾಗುವುದು. ನಮ್ಮ ಅತಿಥಿ ಗುರುಗಳು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಪ್ರಾಯೋಜಕರಿಗೆ ಹೂಗುಚ್ಛ ನೀಡಿ ಸನ್ಮಾನಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಗ್ರೊಟ್ಟೋಗೆ ಹೂದಾನ ನೀಡಿದವರು ಗೇವಿನ್ ಗೊನ್ಸಾಲಿಸ್ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ, ಜಾನ್ ಹೆನ್ರಿ ಜೂಲೆ ಡಿಸೋಜಾ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ, ವಿಲ್ಸನ್ ಮತ್ತು ಜೆನೆವಿವ್ ಡಿಸೋಜಾ ನಿತ್ಯಾದರ್ ವಾಳೆ, ಥಾಮಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ಮತ್ತು ಕುಟುಂಬ ನಿತ್ಯಾದರ್ ವಾಳೆ, ಪೀಠ ವೇದಿಕೆಗೆ ಹೂದಾನ ನೀಡಿದವರು ರಕ್ಷಿತ್ ಮಾರ್ತಾ ಬಾಳ ಯೇಸುವಾಳೆ, ಕಬ್ಬು ಪ್ರಾಯೋಜಕರು ಜಾನ್ ಹೆನ್ರಿ ಡಿಸೋಜಾ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ, ಕಬ್ಬು ಸಾಗಿಸುವ ವೆಚ್ಚವನ್ನು ಭರಿಸಿದವರು ಪ್ರೇಮ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ಡಿಸೋಜಾ ಚಿಕ್ಕಿನಡ್ಕ, ಬಾಲಕಿ ಮರಿಯಳ ತೊಟ್ಟಲಿಗೆ ಹೂ ಪ್ರಾಯೋಜಕರು ಪ್ರೀಮಾ ಮತ್ತು ಪ್ರವೀಣ್ ಮಚಾದೋ ಸಂತ ಅಂತೋನಿವಾಳೆ, ಹೊಸತೆನೆ ಪ್ರಾಯೋಜಕರು KP ರಾಬರ್ಟ್ ಡಿಸೋಜಾ ನಿತ್ಯದರ್ವಾಳೆ. ಇಂದಿನ ವೆಜ್ ಪಬ್ಸ್ ದಾನಿಗಳು ಫಿಲಿಪಿನ್ ರಾಜ್ ಸಂತ ಅಂತೋನಿವಾಳೆ ಹಾಗೂ ಸಿಲ್ವಿನ್ ರಾಜ್ ನಿತ್ಯಾದರ್ವಾಳೆ. ಇಂದಿನ ತಂಪು ಪಾನೀಯ ಪ್ರಾಯೋಜಕರು ಗುರಿಕಾರು ಮತ್ತು ವಾಳೆಯ ಸರ್ವಜನರು. ಪ್ರತಿನಿಧಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಶಾಂತಿ ಡಿಸೋಜಾ. ಇಂದಿನ ಲಾಡು ಪ್ರಾಯೋಜಕರು ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಮತ್ತು ಸದಸ್ಯರು ಕಥೋಲಿಕ್ ಸಭಾ ಸುಳ್ಯ ಘಟಕ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಈ ಹೂಗುಚ್ಛವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಮಾತೆ ಮರಿಯಳ ಪ್ರತಿಮೆಗೆ ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಪ್ರಾಯೋಜಕರಾದ ಶ್ರೀಮತಿ ಅಪೋಲಿನ್ ಡೆನ್ನಿಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ಮತ್ತು ಕುಟುಂಬ. ಅವರ ಆರೋಗ್ಯ ನಿಮಿತ್ತ ಅವರಿಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಲಿಲ್ಲ. ಅವರ ತಮ್ಮ ಇದ್ದರೆ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಒಂದು ಸಾವಿರಕ್ಕಿಂತ ಜಾಸ್ತಿ ದಾನ ನೀಡಿದವರ ಹೆಸರು ಈ ಕೆಳಗಿನಂತಿದೆ. ಶ್ರೀಮತಿ ಜಾಸ್ಪಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ, ಶ್ರೀ ವಿಲಿಯಂ ಲೂಯಿಸ್ ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸ್ ವಾಳೆ, ಫಿಲಿಪಿನ್ ರಾಜ್ ಜಾಲ್ಸೂರು ಸಂತ ಅಂತೋನಿ ವಾಳೆ, ಶ್ರೀ ವಿಲಿಯಂ ಲಸ್ರಾದೋ ನಿತ್ಯದರ್ ವಾಳೆ, ಶ್ರೀಮತಿ ಮೇರಿ ಮಸ್ಕರೆನಸ್ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ, ಶ್ರೀ ಸೆಬೆಸ್ಟಿಯನ್ ಕ್ರಾಸ್ತಾ ನಿತ್ಯದರ್ ವಾಳೆ, ಶ್ರೀ ರೊನಾಲ್ಡ್ ಮೊಂತೆರೋ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ, ಶ್ರೀ ರೊನಾಲ್ಡ್ ಡಿಸೋಜಾ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ, ಆಸ್ಲಿನ್ ಸ್ವೀಡಲ್ ಕ್ರಾಸ್ತಾ ಸಂತ ಜೋಸೆಫ್ ವಾಳೆ. ರೊನಾಲ್ಡ್ ಮರಿಯ ಡಿಸೋಜಾ ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಯಾರದಾದರೂ ಮುರುಡ ಮೋದಿ ಹೇಳುವಾಗ ಹೆಸರು ಬಿಟ್ಟು ಹೋದಲ್ಲಿ ಅದನ್ನು ಆಫೀಸಿನ ವಿನಯ್ ಡಿಸೋಜಾ ಇವರಲ್ಲಿ ತಿಳಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೂಡ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತೇನೆ. ಒಂದು ವೇಳೆ ಬಿಟ್ಟು ಹೋದಲ್ಲಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕ್ಷಮಾಪಣೆಯನ್ನು ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯಗಳನ್ನು ಸರ್ವರಿಗೆ ಕೋರ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ನಾವು ಈಗಾಗಲೇ ಬೈಬಲ್ ಮ್ಯಾರಥಾನ್ ಏಕ್ ದವಣಿ ಕುರ್ಪೇಚಿ ಪ್ರತಿದಿನ 3 ಅಧ್ಯಾಯಗಳನ್ನು ಓದುವುದು. ಡಿಸೆಂಬರ್ 25 ತಾರೀಕುವರೆಗೆ, ಮುಂದಿನ ವರ್ಷ ಡಿಸೆಂಬರ್ 25ನೇ तारीखवरेगे ಇದನ್ನು उत्पत्ती ग्रंथाच्या पहिल्या अध्यायातून आज आम्ही आरंभ केला. हर एका कुटुंबात 3 ಅಧ್ಯಾಯಗಳನ್ನು ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಓದಬೇಕು ಎಂದು ಅದರಲ್ಲಿ ಮತ್ತೆ ನಾವು ಬಹುಮಾನಗಳನ್ನು ಕೊಡಲಿಕ್ಕಿದ್ದೇವೆ. ಇವತ್ತು ಕಳೆದ ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ನಾವು ಘೋಷಿಸಿದ ಬೈಬಲ್ ಕ್ವಿಜ್ನ ಫಲಿತಾಂಶವನ್ನು ನಾವು ಓದಿ ಹೇಳ್ತೇವೆ. ನಮ್ಮ ಊರಿನವರೇ ಆದ ಫಾದರ್ ಆಸ್ವಲ್ಡ್ ಲಸ್ರಾದೋ ಇವರು ಬಹುಮಾನಗಳನ್ನು ನೀಡಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ.
ಇದು ಸಾಂಕೇತಿಕವಾಗಿ ಕೊಡುವ ಬಹುಮಾನಗಳು. ಈಗ ಅವರಿಗೆ ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರೈಸ್ ಬಂದವರಿಗೆ 2 ವರ್ಷದ ರಾಕ್ನೋ ಪತ್ರಿಕೆ, ಮತ್ತು 2ನೇ ಪ್ರೈಸ್ 1 ವರ್ಷದ ರಾಕ್ನೋ ಪತ್ರಿಕೆ, 3ನೇ ಪ್ರೈಸ್ 2 ವರ್ಷದ ಜೆಸುಚಿ ಸುವಾರ್ತ, ಮತ್ತು ಕನ್ಸೋಲೇಷನ್ ಪ್ರೈಸಸ್ 1 ವರ್ಷದ ಜೆಸುಚಿ ಸುವಾರ್ತ ಪತ್ರ. ಈಗ ಪ್ರಥಮವಾಗಿ ಮೂವರಿಗೆ ಪ್ರಥಮ ಬಹುಮಾನ ರೇಚಲ್ ಡಿಸೋಜಾ ನಿತ್ಯದರ ಬಾಳೆ, ಲಿಝಿ ಕ್ರಾಸ್ತಾ ನಿತ್ಯದರ ಬಾಳೆ, ಗ್ರೆಟ್ಟಾ ಪಿಂಟೋ ಬಾಲಯಸು ಬಾಳೆ, ಎರಡನೇ ಬಹುಮಾನ ಮೂವರಿಗೆ ಪ್ರೀತನ್ ವಿನ್ಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ಸಂತ ಅಂತೋನಿ ಬಾಳೆ, ಪ್ರಿಯಾ ಡಿಸೋಜಾ ನಿತ್ಯಾದರ್ ಬಾಳೆ, ಸ್ಟೆಪಿಲ್ಲಾ ಡಿಸೋಜಾ ನಿತ್ಯಾದರ್ ಬಾಳೆ. ಪ್ರಥಮ ಬಹುಮಾನ ಸಿಕ್ಕಿದವರು 120ರಲ್ಲಿ 120 ರೈಟ್, ಎರಡನೇ ಬಹುಮಾನದಲ್ಲಿ 119 ಒಂದು ಮಾತ್ರ ತಪ್ಪು, ಮೂರನೇ ಬಹುಮಾನ ಪ್ರಿನ್ಸಿಟಾ ಲಿಯೋನಾ ಡಿಸೋಜಾ 2 ತಪ್ಪು ಮಾತ್ರ, ಪ್ರಿನ್ಸಿಟಾ ಲಿಯೋನಾ ಡಿಸೋಜಾ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ಬಾಳೆ. ಮೂವರಿಗೆ ಅಂಬಿಕಾ ಜೀವನ್ ನಿತ್ಯಾದರ್ ಬಾಳೆ, ಶ್ರೀಮತಿ ಪಿಲೋಮನಾ ಗೊನ್ಸಾಲ್ವಿಸ್ ನಿತ್ಯಾದರ್ ಬಾಳೆ. ಈಗ ಕಾನ್ಸೋಲೇಷನ್ ಪ್ರೈಸಸ್ 6 ಮಂದಿಗೆ. ಅನ್ಸಿಟಾ ಕಾನ್ಸೆಸೋ ಸಂತ ಜೋಸೆಫ್ ವಾಳೆ, ಡೇವಿನ್ ಕ್ರಾಸ್ತಾ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ, ರಿಶೋನ್ ಮಾರ್ವಿಕ್ ಡಿಸೋಜಾ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ, ಎಲಿಸ್ ಶೋಭಾ ಮೊಂತೇರೋ ಸಂತ ಅಂತೋನಿ ಬಾಳೆ, ಅನಿತಾ ಮಸ್ಕರೆನಸ್ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ಬಾಳೆ. ಈ ಪ್ರೈಸ್ಗಳು ಸಾಂಕೇತಿಕ, ನಾನು ಈಗಾಗಲೇ ಹೇಳಿದೆ. ಗಾಡ್ಫ್ರಿ ಮೊಂತೇರೋ ಸಂತ ಅಂತೋನಿ ಬಾಳೆ, ಗಾಡ್ಫ್ರಿ ಮೊಂತೇರೋ ಸಂತ ಅಂತೋನಿ ಬಾಳೆ. ಹೀಗೆ ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರೈಸ್ ಬಂದವರಿಗೆ 2 ವರ್ಷದ ರಾಕ್ನೋ ಪತ್ರಿಕೆ, ಮತ್ತು 2ನೇ ಪ್ರೈಸ್ ಬಂದವರಿಗೆ 1 ವರ್ಷದ ರಾಕ್ನೋ ಪತ್ರಿಕೆ, ಮತ್ತು 3ನೇ ಬಹುಮಾನ ಬಂದವರಿಗೆ 2 ವರ್ಷದ ಜೆಸುಚಿ ಸುವಾರ್ತ, ಕನ್ಸೋಲೇಷನ್ ಪ್ರೈಸಸ್ 1 ವರ್ಷದ ಜೆಸುಚಿ ಸುವಾರ್ತ 6 ಮಂದಿಗೆ. ಈಗ 1,000 ರೂಪಾಯಿ ಹಾಗೂ ಹೆಚ್ಚಿನ ದಾನಿಗಳಲ್ಲಿ ಇಬ್ಬರದ್ದು ಹೆಸರು ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಿದೆ ಎಂದು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಅವರು ಶ್ರೀ ನವೀನ್ ಮಚಾದೋ ನಿತ್ಯಾದರ್ ಬಾಳೆ, ಹಾಗೆ ಗಾಡ್ಫ್ರಿ ಮೊಂತೇರೋ ಹೇಳಿದ್ದಾನೆ. ಇಲ್ಲಿ ಉಂಟು ಹೆಸರು, ಓದಿಲ್ವಾ? ಇಲ್ಲಿ ಉಂಟು ಹೆಸರು ಗಾಡ್ಫ್ರಿ ಮೊಂತೇರೋ, ಕೊಂಡೋಗಿದ್ದೀರಾ? ಬನ್ನಿ. 1,000ಕ್ಕಿಂತ ಜಾಸ್ತಿ ಇಲ್ಲಿ ಹೆಸರು ಅವರು ಇಲ್ಲಿ ಉಂಟು ಹೆಸರು, ನೀವು ಓದಲಿಲ್ವಾ? ಹಾಂ ಅಲ್ಲ, ಗಾಡ್ಫ್ರಿ ಮೊಂತೇರೋ 1,000ಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚಿನ ಹೆಸರು ಓದಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರು ಬಿಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಓದುವಾಗ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗುತ್ತೆ, ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ದಿದೆ, ಆಯಿತಾ? ಓಕೆ, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಹಾಂ, ಆಗಲಿ. ಸಹಕರಿಸಿದ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈಗ ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ ಫಾದರ್ ಆಸ್ವಲ್ಡ್ ಅತಿಥಿ ನಮ್ಮ ಊರಿನವರೇ ಗುರುಗಳು ಆಸ್ವಲ್ಡ್ ಲಸರಾದ್ರವರು. ಅವರಿಗೂ ನಾನು ಧನ್ಯವಾದ ಹೇಳ್ತೇನೆ. ಪ್ರತಿ ಸಲ ಹಬ್ಬದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಅವರು ನಮಗೆ ಸಹಕಾರ ನೀಡ್ತಾರೆ. ಈ 3 ಗುರುಗಳು ನಾವು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಸೇರಿ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುವಾಗ ಸುಂದರವಾಗ್ತದೆ ಎಂದು ನನ್ನ ಅಭಿಪ್ರಾಯ. ಹಾಗಿದ್ದರಿಂದ ಅವರ ಹಾಜರಿ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಅವರಿಗೂ ವಂದನೆಗಳು.
ಇನ್ನು ಏನಾದರೂ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಿದ ಕಣ್ಸಿದ್ದೀವಿ ಕಸ ಆತ ಆತ ಈಗ ಹೊಸತೇನೆ ನಂತರ ಕೊನೆಯ ಹಾಡಿನ ನಂತರ ನಿಮ್ಮ ವಾಹನದ ಹತ್ತಿರ ಹೋಗಿ ನಿಲ್ಲಬೇಕು. ಈಗ ಮಳೆ ಬರ್ತದೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಅಲ್ವಾ, ಕಣ್ಸಿ 1000 ಪಾವಸರ ಹೋಗ್ತಾ. ಓಕೆ, ಈಗ ಹೊಸತನಿಗೆ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರು, ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿಗಳು, 2 ಕಾನ್ವೆಂಟ್ನ ಮುಖ್ಯಸ್ಥರು, ಎಲ್ಲ 6 ವಾಳೆಯ ಗುರಿಕಾರರು ಮುಂದೆ ಬರುವುದು. ನೀವು ಹೊಸತೇನೆ ಊಟ ಮಾಡುವಾಗ ನೀವು ಒಂದೊಂದೇ ಭತ್ತವನ್ನು ಹಾಕ್ತೀರಿ. ಯಾರ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಮಂದಿ ಇದ್ದಾರೆ ಅವ್ರದ್ದು ಹೆಸರು ಹಾಕ್ತೀರಿ. ನಮ್ಮ ಗುರುಗಳ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಹಾಕೋದು, ಒಂದು ಭತ್ತ. ಕಾನ್ವೆಂಟ್ನ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಭತ್ತ ಅಥವಾ 2 ಕಾನ್ವೆಂಟ್ ಇದೆ, 2 ಭತ್ತ. ಹಾಗೆ ಹಿರಿಯರ ಯಾರಾದರೂ ನಮ್ಮ ಊರಿನಲ್ಲಿ ಇದ್ದ ನಿಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರು ಪರವರೂರಿನಲ್ಲಿದ್ದರೆ ಅವರ ಹೆಸರಿಗೆ ಒಂದು ಭತ್ತ. ಅದೆಲ್ಲ ಒಟ್ಟು ಸೇರಿಸಿ ಗುದ್ದೋದು ಮತ್ತು ಹಾಲಿನಲ್ಲಿ ಪಾಯಸದಲ್ಲಿ ಎಂಥ ನಿಮಗೆ ರೋಸ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟ ರೋಸ್ ಅದರಲ್ಲಿ ಹಾಕಿ ಹೊಸತನೆಯ ಊಟವನ್ನು ಮಾಡೋದು. ಇದೊಂದು ಸಂಪ್ರದಾಯ ನಮ್ಮ ಕರಾವಳಿ ಕೊಂಕಣಿ ಕ್ರೈಸ್ತರಲ್ಲಿ ಗೋವಾ ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಕರಾವಳಿ, ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ, ಉಡುಪಿ ಇಲ್ಲಿ ಆಚರಣೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ನೋಡಿ, ಎಷ್ಟು ಬರಗಾಲ ಬಂದರೂ ದೇವರ ಕೃಪೆ ನೋಡಿ. ಕಳೆದ ಇಡೀ ತಿಂಗಳು ಮಳೆ ಇರಲಿಲ್ಲ, ಆದರೂ ನಮಗೆ ಉತ್ತಮವಾದ ಭತ್ತದ ತೆನೆ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ದೇವರು ನಮಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ಏನೂ ಕಡಿಮೆ ಮಾಡಲಿಲ್ಲ. ಈಗ ಭತ್ತದ ತೆನೆ ಸಿಕ್ಕಿದವರು ಎಲ್ಲರೂ ಎದ್ದು ನಿಲ್ಲೋಣ. ಪೋರ್ಟಿಕೋದಲ್ಲಿ ಹೊರಗೆ ನಾವು ವಾಹನಗಳ ಮೇಲೆ ಆಶೀರ್ವಚನ ಉಂಟು, ವಾಹನಗಳ ಮೇಲೆ ಆಶೀರ್ವಚನ. ಆನಂತರ ನಿಮಗೆ ಪಪ್ಸ್ ವಿತರಣೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಲಡ್ಡು ವಿತರಣೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಮತ್ತು ಜ್ಯೂಸ್ ವಿತರಣೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಮತ್ತು ಕಬ್ಬು ಸ್ಟೇಜಿನ ಮೇಲೆ, ಸ್ಟೇಜಿನ ಮುಂದಿನ ಇಂದ ಬರುವುದಲ್ಲ, ಒಂದು ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಇನ್ನೊಂದು ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಹೊರಗೆ ಹೋಗುವುದು. ಅದರಿಂದ ಸ್ಟೇಜಿನ ಮುಂದೆ ನುಗ್ಗಬಾರದು. ಸ್ಟೇಜಿನ ಒಂದು ಸೈಡ್ನಿಂದ ಲೈನಾಗಿ ಮೇಲೆ ಬರುವುದು. ಕಬ್ಬು ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಆ ಕಡೆಯಿಂದ ಬಲಬದಿಯಿಂದ ಹೋಗಿ ಎಡಬದಿಯಿಂದ ಹೊರಗೆ ಬರುವುದು. ಈ ಬೈಬಲ್ ಕ್ವಿಜ್ನ ಬಗ್ಗೆ ತೀರ್ಪುದಾರರ ತೀರ್ಮಾನ ಅಂತಿಮ, ಯಾವುದೇ ಚರ್ಚೆಗೆ ಅವಕಾಶ ಇಲ್ಲ. ನನ್ನದು ಇದು ತಪ್ಪಿತ್ತು, ಇದು ಸರಿ ಇತ್ತು, ಇದು ಹಾಗೆ ಹೀಗೆ, ಇಷ್ಟು ನಮಗೆ ಮಾರ್ಕ್ ಸಿಗಬೇಕು. ನಿಮಗೆ ಬೇಕಾದರೆ ಪೇಪರ್ ಹಿಂದೆ ಕೊಡ್ಬೋದು, ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಸರಿಯಾಗಿ ನೋಡಿ ಪವಿತ್ರ ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿ. ಚರ್ಚೆಗೆ ಅವಕಾಶ ಇಲ್ಲ. ಓಕೆ, ಈಗ ನಾವು ಕೊನೆಯ ಹಾಡು